समाजसेवक ॲडव्होकेट शैलेश गावस आणि नेहा गावस हांच्या लग्नाक 6 वर्सां पुराय जाली। समाजा खातीर कितें ना कितें सेवा ती करीत असतात। पयली पुलीस खात्यान, मागीर शिक्षण खात्यान आणि आता तांणी भलायकी खात्यान आपली सेवा सुरू केल्या। पळोवपाक गेल्यार सगळीच आपलो वाडदीस व्हडा उमेदीन आपल्या इश्टां बरोबर जावं समाजा बरोबर कितलेशेच पयशे खर्च करून मनयतात। पूण ही दोगांय दर वर्सा समाजाक लागून वावुरतात। ह्या वर्सा तांणी फिजिओथेरपी मशीन खोल्लेच्या हेल्थ सेंटराक भेट म्हणून दिल्या, जाका लागून कितलेशाच गरीब आणि गरजू लोकांचो फुकट उपचार जातलो। ह्या वेळार धार्मीक गुरू कडल्यान तांकां आशिर्वादूय मेळ्ळो। मारुया एक नजर। तरेच्या धर्माची आणि सगळ्या चोयला जाता बरे भाशेन सिस्टमॅटिकली देवूच बरी चिंतना आमचे मदीं घालता। आनी हें चिंतन आमचो शिवलेशा ताचे मुखेल देवान गायलें आनी आमी देवाक आदरताना तेकाय बी देव बरें करूं कित्याक समाजान जायते फुडें तो वावुरता। तुवें ताका वळखतात की स्ट्रीट फॉरवर्ड मॅन घरा भाशेन 2 पानां नोकरी but he does a lot of social service. I have known him for a short time, only one thing, and he has helped us many ways, especially one case helped here, but he has helped. हांव ताका वळखना तो म्हाकाय वळखना मेळोंक जाय पयलीं केन्नाच। म्हज्या उतराक ताणें पाळो दिवन मेड टायम फॉर ए पर्टिक्युलर गर्ल ताका मागीर वाचूंक शकता। म्हजे बरोबर म्हाका गाब्रिएला सोडून वळखता तो पयलो आसतना सेमिनारींतल्यान वडेगांत पुलीस तो स्वता खातीर झुजपी हावेली गांवांत ताणें जायतें केलां आनी करतात। तो देव